कारण म्हणजे आज तुमच्या समोर एक unsung heroines who are facing the brunt of rising prices, rising inflation. त्यांची कहाणी तुका सांगपाक सोदता. आज एक कठोर सत्य तुमच्या मुखार हाडटा आणि ताका लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. आज जी आमची गृहिणी पीडित आसा, जी आमची गृहिणींची दुर्दशा जालेली आसा आणि ताका लागून त्यांचो आवाज बुलंद करपाक आज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेत आसा. आणि ही पीडित कित्या लागून आसा, ही दुखी कित्या लागून आसा, ही उपेक्षित कित्या लागून आसा, ही व्यथित कित्या लागून आसा, हेचें कारण आसा फक्त आणि फक्त आज जे प्राइस इन्फ्लेशन आसा ताका लागून. ह्या दुखीत पीडित बायलां जी आमची आसा हेंचो आवाज बुलंद करपाक लागून आमची काँग्रेसची ही सगळी महिला हांगा आमी जमलेली आसा आणि तुमच्या मुखार त्यांची व्यथा आमी आज नमूद करता. आणि ह्याका जबाबदार आसा ते फक्त आणि फक्त प्रायम मिनिस्टर मोदी जी आणि त्यांची चुकीची पॉलिसीज जी भारतीय बायलांच्यावर म्हारगायेचे सावट ताका लागून आयलेले आसा. आणि ह्या आमी बायलां ज्या उपेक्षित आसा, व्यथित आसा, त्यांच्या तोंडातल्यान एक ब्रश शब्द त्यांच्या व्यथेचे बाहेर सरना आणि ताका लागूनच आमी आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. कित्याक त्यांचो आवाज हो बुलंद असो जावपाक जाय आणि आज आमच्या गोंयातच न्ही तर भारतभर हो आवाज पावपाक जाय. इतलेच न्ही, आज हा प्रश्न विचारपाक सोदता ते भारतीय बीजेपी काँग्रेसच्या बायलांक खंय आसा ती सगळी बीजेपी काँग्रेसची बायलां खंय लिपलेली आसा, बाहेर कित्याक येना, तांकां ही म्हारगाय लागना, मोदींनी कितें वेवस्था केलेली आसा ताका लागून, हे हांव तुमकां विचारपाक सोदता ह्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान. आता तुमच्या मुखार आमची एक एक जणी उलयतली. सुचिता बीजेपी काँग्रेस बायलां आज बीजेपीची जी बायलां आसा, बीजेपीची जी बायलां आसा, सॉरी बीजेपी महिला मोर्चा आसा ती बायलां खंय आसा, हो तुमच्या फुडें हो प्रश्न हांव मांडपाक सोदता आनी विचारपाक सोदता की बीजेपीची बायलां खंय आसा, महिला मोर्चाची बायलां खंय आसा. आज तुमच्या मुखार आज जो प्रश्न सगळ्या बायलांक गोव्यातल्याच न्ही तर भारतातल्या सगळ्या बायलांक सत्वत आसा, तो प्रश्न तुमच्या मुखार आमची काँग्रेसची महिला आसा ती मांडटली. सुचिता ठक्कर. सुचिता ठक्कर हिने एक उडीद दाल पण तेंचो रेट पयलीं कितें आहलो 100 रुपीज आहलो, आतां 155 जाला. आमी कशी म्हणून हें करपाचें. पहिली तो म्हणजे कितल्या वर्सां पहिली 2016 2014 सॉरी. लविनिया रायस आमकां पळय डिफरंट कॅटेगरीज आसता. रायस बासमती आसताले, मागीर तुका डिफरंट तुमी जाणा सगळे उकडे आसता हे ते. पयलीं आमचे उकडे रायस तुका 30 रुपीजांनी मेळटाले in 2014 as madam have rightly said. पण आता तर तुमकडे तांदूळ घेवपाक वचत जाल्यार ऑलमोस्ट 100 रुपीजाचेर पावल्ले आसा. आनी उकडे जावन आसा इट इज वन ऑफ द बेस्ट रायस. पीपल प्रिफर उकडे रायस कित्याक इट्स अ बॉयल्ड रायस, ते तुका डायजेशनाक बऱ्याक पडटा. आनी गांवांनी तुका मोस्ट ऑफ द पीपल इन द विलेजीस दे प्रिफर टू ईट उकडे रायस. एंड इवन इन द सिटी नाव डेज आय फील बिकॉज इट्स गुड फॉर डायजेशन. आनी सुरय पासून तुका 20 रुपयांनी 25 रुपयांनी मेळटाले तुका. आमी आतां पोळे करता किंवा आमी कितें करता पळय तांदळाचें कितें आमी गोडशें करता, कितें करता आमी तांदूळ आमच्या घरान आसतालेच, कित्याक भरून आसताले, व्हडले व्हडले डब्यांनी आसताले. आतां तुका पळोवपाक गेल्यार लोक आमी आतां नोट आमच्याच घरान हांव तुका सांगता आमी अमकेच हाडटा म्हयन्याचेच. आमी पयलीं आमी वर्साचे हाडून दवरताले. इतलें आतां डिफिकल्ट जाता की इट इज नॉट इजी. आमी बसमती जावं कसलेय रायस हाडून व्हडले हितून टोप्यांनी घालून आमकां कोताक येयना. आता पॅकेटांनी हाडपाचे म्हयन्याचो कोण 5 किलो 10 किलो हाडून दवरचे पडटा, कित्याक जायना. दुसरी आमची महिला आसा
लक्ष्मी चव्हाण जी परत रायसवर उलयतली सांगतली. 2014 रायसाची प्राइस 30 रुपया असले, आता 70 रुपीज झाले. आता कितें करपाचें बायलांनी सगळे, आमी सगळे म्हारगाय वाडलेले आसा आनी सामान्य मनीस कितें करतले? भुरग्यांक एज्युकेशन कशें दितले? बायलां टेन्शनान राती जाम पडना, टेन्शनान न्हिदतले. मागीर आमची आसा लिब्रेता मदेरा. हांव गालिकाचेर उलयतां. गोंयांत ही प्रायस सद्या चलता 480 रुपीज आनी मायजूय आसा. आमकां ती म्हायती आतां मेळ्ळी आसा की 480 आसा. गालीक म्हणटा ते मनशाचो ब्लड प्रेशर कंट्रोलान दवरता. पूण आतां हो प्रायस पळोवन सगळ्यांचो प्रेशर वाडलेलो आसा. ही आसा आमचे मोदी सरकाराची ही रेटी आमची सद्या. आनी हे अशें आसा अच्छे दिन हे मोदी सरकार म्हणटा अच्छे दिन, हे आसा अच्छे दिन, प्रायस रायस आनी हायक. मागीर आमची क्लेरा डिपुना ही चना दाळ, ग्रीन पीस आनी ब्राऊन ग्रॅमवर उलयतली. दाळीचे ते वाडत वयता पूण पगारां वाडना. आमकां बायलांक हाडूंक वचत जाल्यार गव्हर्मेंट म्हणटात कितले पयशे जाय, पयशे अरे इतके म्हारग म्हणून सांगतात. तांकां ते कांय नको, ते नको न्हू लायक आमी तूं वयता आमकां जाता सगळें दूख हें करून. मागीर आमची आसा जोनिता सुजा जी तूर दाळवर उलयतली. 2014 आमची दाळ कशी असली 100 रुपयान असली. 2024 आमची दाळ कशी आहा 118 आसा. हेजेर तुम्ही नियाळ करचो. आमी गरिबांनी पयलीं आमी दाळ कशी खाताली, बरी दाट दाट करून खाताली न्हू. जेवणाक आमी बरी दाळ. आतां आमी पातळ उदक कशें करून आमी दाळ पिता. कित्याक दाळीचो रेट आमचे कडेन जायना आतां. तेच 2014 आमकां 15,000 पगार आसलो, तोच आमकां आतांय पगार तोच आसा. आमचो पगार पावना, सो आमी आतां पगार दाळ कशी खाता, उदक कशी दाळ पिता. हांव मोदी सरकाराक सांगूंक सोदता, आमची दाळ आमचो काँग्रेस आसतना कशें आसलें, बीजेपी आसतना कशें आहा आमच्या लोकांक पयलें चोवपाचें, पळोवन घेवपाचें की 2014 आमची दाळ कशी आसली आनी 2024 कशी दाळ आसा. हें आमी लोकांनी हें करपाक जाय, आमी बायलांनी चिंतूंक जाय. दादल्यांक आमचें कांय खबर आसना दाळ कशी, आटा बाव म्हणटा दिसता कोणाक खबर आसना. पूण आटा बावाचो दाळ कोणाक खबर आसता? आमकां बायलांक. कित्याक आमचे कडेन हाडटा ते पगार दिता. पूण बाजारांत गेले म्हणटकीर त्या 500 पासून घेवन गेले जाल्यार एक 10 रुपयाची नोट कशी दिसता सारकें. ताका लागून आमी बायलांनी पयलीं चिंतूंक जाय. इवन आमी वोट पसून मारतना आमी पयलीं पळोवपाक जाय की बायलांक बाबा रे आमकां हाले आमची गोव हाडून दिता ते आमकां पावताले आमचे पयशे काय ना. आमकां न्हीद पडना, तांकां सुशेगाद न्हीद पडटा. कित्याक ते पयशे हाडटा आमचे कडेन दिता. आमकां गेले म्हणटकीर मागीर विचारता कितें जालें बाय पयशे दितले, मागीर आमकां आयकचें पडटा. हे कोण करना. तेन्ना आमी बायलांनी पयलीं चिंतूंक जाय, वोट मारचे आदीं चिंतूंक जाय की 2014 कशें आसलें आनी 2024 कितें आहा तें आमी सारकेंच हें करून वोट मारपाक जाय. आता तुमच्या मुखार येतली फातिमा परेरा. ती रव्यावर उलयतली. रव्याचे रेट्स कितले आसात, रवो जो आमकां रोज घरांत जाय पडटा. हांव रवो पयलो 20 किलो हाडलो आसता. म्हाका 20 रुपीज किलो हाडलो 2014 आतां 45 जालां. पयलीं आमी जायते 1 kg एक म्हयन्याची शॉपिंग करून आमी दवरताली. पूण आतां ते आमचे कडेन जायना शॉपिंग करून. तर पाव किलो अशें हाडूंक पडटा. पयशे आसता तेन्ना हाडूंक पडटा. नाजाल्यार उगी रावता. कित्याक भुरग्यांक ब्रेकफास्ट नाजाल्यार फीश फ्राय करून ते उपकारता. आतां हो रेट सोंपपाचो आनी मोदी म्हणटाली आजचे दिन म्हणजे आजचे दिन आहा ते तेणें सांगपाचें. आमची सकाळ ब्रेकफास्ट करूनच सकाळ आमची पहिली असता. सुरुवातीला पहिली काम असता ते ब्रेकफास्ट. आणि आत्ताच आमच्या फातिमा परेरान सांगितलेलें आसा रवो. केन्ना केन्ना आमी रवो करता, केन्ना केन्ना फोव करता. आतां फोवची पण किमती कितली वाडलेली आसा ह्या संबंदात तुमकां सांगतली अनुराधा नायक. हांव फोवा बद्दल उलयतां. 2014 तेन्ना काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें तेन्ना म्हाका दिसता 15 काय 20 रुपया फोव किलो आशिल्ले. आनी आतां किलोचे ऑफकोर्स 2-3 क्वॉलिटी आसात फोवा भितर. पूण पयर हांवें एक पाकीट हाडलें ताजेर 55 रुपीज केजी आशिल्ले. फोव अशें आसात की सकाळ फुडें फावना, कामाक वचपाचें लोकांक बी ते फटफट करून कितें करून घोवाक भुरग्यांक ते दिवन हें करपाक पडटा. म्हणून फोवांची सकाळची इतली गरज आसता
की घरान गरज आसता की बाबा आमकां तें जाय पडटा आनी ही म्हारगायेक लागून आमकां तें वेवस्थीत हाडपाक मेळना. फोवूच न्ही, बाकीच्योय वस्तू आमी हाडपाक मेळना. ताका लागून आमकां जे आरोग्याक ज्यो वस्तू जाय त्यो आमी वेवस्थीत घरान हाडून भुरग्यांक आमी वेवस्थीत वयर काडपाक शकता, तांकां बरें खाण जेवण दिवपाक शकता. म्हाका दिसता हाका लागून परती टीबी बीबी ही दुयेंसां परती तयार जातली अशी काय दिसता ह्या म्हारगायेक लागून. म्हणून ह्या मोदी सरकारान मात तरी दोळे उगडे करून अच्छे दिन जे ताणें म्हणल्या पळय न्ही, जे ताणें अच्छे दिन करून दाखोवचे लोकांक, इतलेंच हांव मागतां. आता तुमच्या मुखार येतली आमची जरीना शेख. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 2014च्या पयलीं स्मृती इराणी जी आता विमेन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंटची मिनिस्टर, सेंट्रल मिनिस्टर आसा, ती सद्दां रस्त्यावर येवन बोवाळ घालता आनी बाकीच्या मिनिस्टरां बरोबर म्हारगाय आसा, गॅस सिलेंडर म्हारग जाले. परंतु आज ही स्मृती इराणी खंय आसा? आज भाजपची महिला मोर्चा खंय आसा? आज तांकां हो गॅस म्हारग जाल्याचे दिसना, किमती वाडलेली दिसना? हो प्रश्न हांव विचारपाक सोदता. आज मोदी, प्रायम मिनिस्टर मोदीक, तशेंच आमचे भाजपचे जे सरकार गोंयांत आसा तांकां सुद्दां. तुमच्या मुखार येता जरीना शेख. काँग्रेसीचे काळात तेन्ना सिलिंडर आशिल्ले 410, आता बीजेपी गव्हर्मेंटान केला 1017 आणि रिसेंटली आता इलेक्शन टायमार रिड्यूस केला 200 रुपया आणि हे प्रेझेंट प्राइस आसा 917. जाल्यार आता स्मृती इराणी ते टायमार रस्त्यार येयली जाल्यार आता ती कित्याक नाका म्हणटा, जाल्यार ताका आता सवाय दिसता ही रेट. आता तुमच्या मुखार येता सॅलेट मिरांडा. Limbu soda, but limbu has become very sour. She'll speak about nim. तुमकां सगळ्यांक दिसती पडटा हांवें कितें घातलां पळय तें लिंबू, म्हणजे कानान घातल्या, हिंगा घातल्या. हांव 100 लिंबू घेवपाची आसली, पूण लिंबू इतले म्हारग जाला 8 रुपयान एक. 2 रुपया आसले पळय ते 8 रुपया जाले. आनी लिंबू सोडा तुमी जाणा सगळ्याचे आवडीचे म्हणून, आनी नॉट ओन्ली आवडीचे, इट इज गूड फॉर हेल्थ, तुमच्या जिवाक बरें. कितें तोकली दुखता, एक लिंबू सोडा करून पियेले जालें, तोकली बरी जाली. तर हांव कितें म्हणटा, लिंबू तो 2 रुपयान जाल्यार आयजतान फाल्यांतान 2 रुपयान जाल्यार म्हजी गॅरंटी तुमकां सगळ्यांक एक लिंबू 2 रुपयाचो. Thanks, ladies. Today I want to bring before you the real picture. I think my ladies were successful to some extent to bring the real picture of inflation. During Congress regime in 2014, whatever the prices that were there of consumable items, of pulses, of fuel, of LPG gas, they have just doubled by Modi Sarkar, BJP Sarkar, Jumla Sarkar during the in the year up to during their tenure of 10 years. I just want to ask Modi ji, why is it that you have doubled the prices of consumable items? Why you have increased the prices of pulses, which is a source of protein? Do you want that the ladies and the people of India should become weak? This is my question to Modi government. ह्या 10 वर्षात इतली किमती वाडलेली आसा, ती जावं तेलाची आसा, ती जावं LPG गॅसाची आसा, आनी ती जावं खाण्याच्या वस्तूंची आसा. जेवण करपाक आमकां तेल हे सदांच जाय पडटा. हे एक इम्पॉर्टंट घटक आसा तेल, त्याच्या शिवाय आमचें रांदप जायना. आज आमी पळयता की तेलाचे भाव just skyrocketing. आमचे जसे बायलांनी सांगितलेले आसा, LPG आज लाखो घरात LPG वापरले जाता. परंतु आज LPGचे किमती तुमकां आत्ताच आमच्या महिलांनी सांगितलेले आसा कितले वाडलेले आसा दर तेंचे. आज आमच्या बायलांक घरात काटकसर करून कमी गॅस वापरून, कित्याक त्यांच्यावर बजेटचे इतले प्रेशर आसा की ते गॅस कसो कमी वापरपाक मेळटलो ते पळयता, and they cut back on gas usage that ultimately impacts
health and hygiene of the family. Next point that I would like to, now because of this inflation, because of these rising prices, before that I would like to bring it to your notice also, which I got. बीजेपी गोयाच्या बीजेपी गव्हर्नमेंटाने इलेक्शनाच्या वेळात एक वर्ष फाटी 3 सिलेंडर प्रत्येक घरात दितले म्हणून सांगितलेले. खंय आसा ती 3 सिलेंडर? हांव तुमकां सुद्धा विचारपाक सोदता, जर्नलिस्ट आसा तुम्ही, रिपोर्टर्स आसा, तुमच्या घरात 3 सिलेंडर आयलेले आसा की ना? म्हाका दिसना आयले आसा. 3 सिलेंडर आयले काय 1 सिलेंडर आयलो? एक पण ना, आणि एक आसा तो बी म्हारग आसा. सो ही जी सरकार, भाजप सरकार आसा, ही फक्त आणि फक्त फटींग पॉइंट करता, फॉल्स गॅरंटीज दिता. आजकाल तुम्ही पळयत आसतले, जेन्ना जेन्ना तुम्ही टीव्ही ऑन करता तेन्ना मोदीज गॅरंटी, मोदीज गॅरंटी फॉर हेल्थ, मोदीज गॅरंटी फॉर दिस and मोदीज गॅरंटी फॉर दॅट. But in reality it's only the election jumla. इलेक्शन जसे लागी आयले की एक गॅरंटी दिता, पण इन रियालिटी त्यांची एक सुद्धा गॅरंटी जायना. ते गॅरंटी हे दिवूच शकना आणि दिना. ते फक्त आपले वेगवेगळे स्टॅच्यूज बांधता, वेगवेगळ्या जाग्यावर प्रत्येक स्टेटात व्हडले आमचे ऑफिसेस, आपले ऑफिस बीजेपीचे ऑफिसेस बांधता आणि त्याच्यावर तो पैसा खर्चा, पण त्या लोकांचे गरिबांचे स्पेशली पडून गेलेला. आजची जी वास्तविकता आसा ती एक खूप कठोर वास्तविकता आसा. गृहिणींचे बजेट ते पळय श्रम झालेले आसा, कारण खाद्य पदार्थ, इंधन आणि गरजेच्या वस्तूंची वाढीव किमतीक लागून आज आमच्या स्त्रिया कठीण परिस्थितीतून जात आसा. तांकां स्वताच्या गरजाक तिळांजली दिवपाक पडटा. आज आमच्या बायलांची कितलीशी गरजा आसा, पण फॅमिली कम्स फर्स्ट अशें जशें म्हणटा, ताका लागून त्या आपल्या गरजेक कितल्या ज्या वस्तू तांकां जाय आसा ताका ते तिळांजली दितात